प्रोग्रेस जालो म्हणटा ह्या 10 वर्सां भितर कशें भाशेन तो सांगपाक शकता ऑन वॉट बेसीस एक खंय तर एक क्रायटेरिया आसपा जाय तेन्ना म्हणपा तें समजलां आतां फिजिकल हे स्ट्रक्चर येयला म्हणटा डेवलपमेंट जायना आतां हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल येयला तेन्ना फेसिलिटी ना कितलेशे स्ट्रक्चर येयल्ले आसा मॉन्युमेंट्स म्हणपाक तांकां पूण ताका फेसिलिटी ना आनी तो ऑप्टिमल यूज जायना ताजो सो हो डेवलपमेंट कन्सिडर करपाक शकना तो एक्चुअल गोंयचो प्रोग्रेस सपोज जाला आनी उदरगत जाल्ली आहा जाल्यार आजचे दिसा आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते तांकां भायर वचपाक पडपा नाशिल्ले खऱ्या अर्थान जो प्रोग्रेस म्हणटा तो आख्खो स्टेटाच प्रोग्रेस जावपा जाय सेल्फ सफिशियंट जावपा जाय आनी लोक आपल्याच गांवान रावन आपलो धंदो आनी आपले घरबार चलोवपा सारकी ताका एक संदी मेळपा जाय पूण तें आमकां दिसना सो हें तूं प्रोग्रेस म्हणपाकूच शकना ऑन द कॉन्ट्री सांगपा म्हळ्यार हे 10 वर्सान जे गोंयचे हें जाल्लें आसा डिक्लायन जाल्लें आसा की ते आनी ताका आनी कंपेरिजनूच करपाक शकना आनी त्या कारणाक लागून आमचे भुरगे आतां भायर वचपा पडटा कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला सामकें कितलेशे प्रमाणान वाडलें आहा अनएम्प्लॉयमेंट सो हे हाजेर पयलें लक्ष घालपाक जाय बेसिकली स्ट्रक्चर केलें कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा खातीर तो हें करपाक शकना तो सेकेंडली डेवलपमेंट म्हणटा तो सेम रोड्सां हॉटमिक्स घालता तुमी परतून रोड्स वयर जावपा लागल्या सो हो डेवलपमेंट म्हणपाक शकता तो सब स्टँडर्ड वर्क जाता क्वॉलिटीचे कोणाचोच नदर ना आनी हो खंयचो डेवलपमेंट म्हणपाक शकता सीएमान म्हणले तशें आपणाले टर्माक 10 वर्सांक जें काम जालां तें केन्ना पयलीं जालें ना म्हणटालो तो म्हणून की हांव सराक सांगपाक सोदतां की पयलीं जें काम जातालें टेनन्सी आनी मुणकार केसीस आशिल्ल्यो कितलींशीं वर्सां जालीं पेंडींग आसा तुवें लास्ट टायम बायटा तुमगेले भितर सांगिल्लें ऑनलायन न्यूजा की तूं 6 म्हयन्यान तो सॉर्ट आवट करतलो म्हणून केसी विलेवाट लायतलो म्हणून सगळ्या केसीच्यो त्यो आजुनी पर्यंत ना म्हणून अशेंच आमी एक बील घातिल्लें ट्रायबल्स आनी एसटी समाजा खातीर जीं जंगलां घरां आसा तांकां एटलिस्ट 500 स्क्वेअर मिटर जमीन दिवची अंडर मुणकार एक्टा प्रमाणे तांकां एटलिस्ट 500 जमीन दिवची सो दॅट ते घर बांदून आपले तेजेर करचें म्हणून आयज ते जर इनलिगल जे घर बांदता तेजेर आयज इनलिगल्ली ते आपणाली जमीन म्हणून घर बांदता तेजेर कोण NGOs कंप्लेन घालतात आनी ते डेमोलिशिंगाक घालतात फार्माचे सेम तशें फार्म बांदतात कोण डेमोलिशिंग घालतात सो दॅट ते सर्वायव जायना तुवेंच एक कायदो केल्लो आसा स्ट्रक्चर रेग्युलायझेशन म्हणून तो इम्प्लिमेंट बरे भशेन करून जर मुणकार केसी अंडर तांकां जर 500 जमीन मेळ्ळी आयज गोंयकाराकच गोंयची जमीन ना इवन देवळां भाटां चर्च्यो आसा तेजी सुद्दां जमीन आजुनी नांवां ना त्योच गोंयकार आयज झगडटा टेनन्सी केसीच्या अंडर त्यो तुवें सॉर्ट आवट करून तांकां दिवच्यो सो दॅट गोंयकार त्या जमनीचेर आपले घर बांदून बरे भशेन रावपाक शकतलो आयज हें जायत ना काल एक स्टेटमेंट केला आमच्या सीएमान की 50 वर्सां जालें ना ते 10 वर्सां करून दाखयला म्हणून पूण हांव सांगूंक सोदता सीएमाक 10 वर्सां फक्त स्कॅमां जालाय जॉब स्कॅम जावं आनी कितें फ्रॉड हें सगळें पूण हांव कितें म्हणटा सीएमाक की हें उलोवन दाखय बरें करून दाखोवपाचें मेन जाय न्हू फकत उलोवप भाशणी करप म्हणून हें शब्द तें हांव सांगता आतां कितें तूं आतां कितें कर ते इव्हेंट जे पळय आसा ते सोडा फक्त रीण काडून तुमी ते इव्हेंट केले ते सोडून दिया आनी आतां तुमी कितें करा ह्या डेव्हलपमेंटाच्या तरी फाटी लागा 1-2 वर्स तुमकां चान्स मेळटलो आनी फुडें मेळत म्हूण गॅरंटी ना ह्या लोकांनी थरयल्लें आसा फुडें तुमकां आनी हिंगा सत्तेर हाडपाचें लोकांनी दवरलें ना तुमकां आनी चान्सूच दिवची ना तुमकां हे 2 वर्सां तूं कितें करून दाखय तूं तरी निवडून येवनी ती साखळीक करून दाखयलें जाल्यार तेन्ना हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन कित्याक तुमी बरो 27 बरो निर्णय घेवन ह्यो सरकाराचेर तुमी एक डिसिजन घेवपाक किंवा दवरपाचो काय उडोवपाचो ते तुमी डिसिजन घेवपाक हांव गोंयकार कडेन मागता.